इसाइयास 46वो आवेसूर बाबिलोनियेचें गोठ्ठान बेल आपटून पडटा नेबो थपखटून बसता तांच्यो मुर्ती जनावरांचेर घालतात वोजी वाहितात त्या मनजातींचेर ती वोजी वाहून ह्यो मनजाती थोकतात दोमतात ती सगळीं थपखटोन बसतात आनी आपटोन पडटात कोणाच्यानूच हें वजें काडून उडोवंक जायना ती आपुणूच परदेसान गेली जाकोबाच्या घराण्या म्हजें आयक इस्रायेलाच्या घराण्यांतल्या आख्या उरलोल्या जोम्या म्हजें आयकून घेयात तुमच्या जल्मातावन हांवें तुमकां सांबाळल्यांत आवयच्या कुसव्यांतसून हांवें तुमची काळजी घेतल्या तुमचे म्हातारे पिराये पुरयान हांव तशेंच करतलों तुमचे केंस पिकोसोर हांव तुमकां सांबाळून व्हरतलों आदीं केलां तशें आदीं तुमकां सांबाळल्यांत तशींच खूद हांव तुमकां उबान व्हरतलों आनी तुमचें तारण करतलों कोणा लागीं तुमी म्हाका सोर करशात कोणा सारको म्हूण तुमी म्हाका धरशात त्याच पावड्यार आमकां दवरूंक कोणा सारको म्हाका करशात ती आपले पोतयेंतलें सदोळ हातान भांगार काडून दितात रुपें जोखून दितात एका शेटीक मजुरी दिवन हाडटात आनी ताचे कडली एका देवाची मुर्ती करून घेतात मागीर तिका पांयां पडटात आनी तिची पुजा करतात तिका खांदार मारून व्हरतात आनी तिका तयार केल्ल्या जाग्यार उबी करून दवरतात त्या जाग्यावेली तिच्यान हालोंक दोलोंक जायना वायटा विघ्नांत कितलो तिका उलो मारशी ती तुका जाप दीच ना आकांताक सांपडलेल्या कोणाकूच ती सोडयना हे मनांत दवरात पापियांनो आनी चीत दियात हाचे विशीं तुमच्या काळजांत नियाळ करात आदल्या काळाच्या घडण्यांचो उगडास करात हांव एकलोच देव दुसरो आनीक देव ना म्हजे सारको आनी कोण ना फुडाराक कितें घडटलें तें हांवें सुरवातेक थावन सांगून दिलां जें अजून घडोंक ना तें हांव आदींच कळीत करतां म्हजी येवजण शाडती पावतलीच अशें हांव सांगतां म्हाका जाय तें हांव करतलोच उदेंती थान हांव एका सावळ्याक आपोवन हाडटां पयशिल्ल्या देसा थावन म्हज्या विचलल्या मनशाक उपजयतां हांवें सांगलां तें हांव करतलोच हांवें येवजिलां तें हांव शाडती पावयतलों तुमी हुरमोट काळजाच्या मनशानो दयाळायेच्या नितिवंतपणांतावन पयस आसलोल्यानू म्हजें आयकात म्हजी नीत हांव लागींच हाडटां ती आतां पयस ना म्हजें तारण आनीक काळाव करचें ना म्हज्या तारणाचें हांव सियोनाक दान करतलों आनी म्हजी मोहिमा इस्रायेलाचेर परजळायतलो आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया